चलयल्लें सरकार केंद्रान आसता न्ही हें स्पश्टय करता। समाजातल्या वेगवेगळ्या घटकां मदीं संवाद करून हें संकल्पपत्र तयार जातलें। तातूंत दोतोर आसूं, आदवोगाद आसूं, उद्योजक आसूं, टॅक्सीवाले आसूं, नुस्तेकार आसूं, आंगणवाडी कर्मचारी आसूं, शेतकरी आसूं, सेल्फ हेल्प ग्रुप वांगडी आसूं, महिला अश्यो कितलेशेच बाकीचे गट धरले त्या सगळ्या घटकांचो आस्पाव आसतलो। हे सगळे कित्याक तर वेगवेगळ्या स्तरावयल्यो समस्या समजून घेवन ताचेर उपाय काडपा खातीर प्रयत्न करपाचो हेतू आसा। आमी सगळे मेळून जशें अध्यक्षान म्हणलें, सगळ्या मतदारसंघान मेळून 50,000 टोटल ही मोहीम आमी 15 मार्च पर्यंत चलयतली। दर दिसा 2 मतदारसंघांनी 2 वेगवेगळ्या वेळार त्या जाग्यांचेर वचून अभियान करत रावतलो आनी लोकांचे सुचोवण्यो घेतलो। ह्यो सुचोवण्यो थेट आमच्या माननीय प्रधानमंत्री कडेन पावतल्यो। रथांचेर सुचोवण्यो, तांचो कागद आनी ताचे खातीर पेन सगळी सुविधा आमी तयार करून दवरिल्ली।